लोकसभा वेंचणूक लागी पावता तशें तशें राजकारण बरें शिजपाक लागला। भाजपान प्रचाराक नीट धरला जाल्यार काँग्रेस उमळशिकेन आपल्या उमेदवारांची वाट पळयता। हे फाटभुंयेर भाजप आनी काँग्रेस उमेदवारीच्या मुद्द्या वयल्यान एकामेकांचेर फार सोडीत आसात। घेवया ह्या एकंदरीत राजकीय खतखत्याचो नियाळ। येवकार, हांव समीप नार्वेकार। भांगरभूंयच्या खाशेले कार्यावळीत तुमकां येवकार। गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेचे उमेदवार जाहीर करपाक काँग्रेस कळाव करीत आसा। काँग्रेसीन एप्रिलाच्या 2 तारखेक आपली 11वी उमेदवारांची वळेरी जाहीर केल्ली, पूण तातूंत गोंयच्या उमेदवारांची नांवां नाशिल्लीं। 5 एप्रिलाक 12वी वळेरी जाहीर जावपाक शकता आनी चड करून गोंयच्या लोकसभेच्या उमेदवारांचो आस्पाव तातूंत आसूंये अशी म्हायती गोपांनी दिल्या। जाल्यार दुसरे वटेन भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपे हांचो प्रचाराचो पयलो पावंडो 5 एप्रिलाक सोंपतलो आनी उपरांत दुसरो सुरू जातलो। ह्याच दिसा 5 एप्रिलाक काँग्रेसीची 12वी उमेदवारांची वळेरी येतली। तातूंत गोंयच्या उमेदवारांचो आस्पाव आसतलो काय ना हो एक व्हडलो प्रश्न। जाल्यार उत्तरेक श्रीपाद भाऊ हांचो दुसरो टप्पो पयलींच चालीक लागला। गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कवठणकार हो कळाव मान्य करतात आनी ते सांगतात, ह्या कळावाक लागून लोकांच्यो ज्यो भावना आसात तांचो आमी आदर करतात। उमेदवार केन्ना जाहीर जातले हाची उमळशीक आमकां सगळ्यांक लागून उरल्या। कार्यकर्त्यांनी चिंतीत जावचें न्ही। पक्ष राज्याच्या बऱ्या खातीर उमेदवारी जाहीर करतले अशें कवठणकार म्हणटा। जाल्यार दक्षिणेत आपलो उमेदवार जाहीर करपाक भाजपाक कळाव जाल्लो आसत, पूण तांचे उमेदवार पल्लवी धेंपे हांणी 12 मतदारसंघांनी आपलो प्रचार सोंपयला। तिच्या बरोबर प्रचाराक मुख्यमंत्री नाजाल्यार प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे चुकनासतना बरोबर रावन प्रचार फुडें व्हरतात। पूण उत्तरेत श्रीपाद नायक एकलोच भाजपाच्या प्रचाराची धुरा सांबाळटात। भाजपाच्या प्रचाराची एकंदरीत म्हायती दितना प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगले, 2022ची विधानसभा वेंचणूक सोंपले उपरांत रोखडेच आमी लोकसभेचे वेंचणुकेचे तयारेक लागले। उमेदवार जाहीर करचेच पयलीं आमी बरेच फुडें पावल्यात। मतदारसंघांनी उमेदवार भोंवतात जाल्यार कांय मतदारसंघांनी आमदार काम करतात। पक्षाचे पदाधिकारी, कार्यकर्ते आनी युती पक्ष देखून वावरत आसात अशें भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगले। भाजप जसो प्रचाराक नेट धरता तशी काँग्रेसीन दक्षिण गोंयचे उमेदवाराचेर टिका चालूच दवरल्या। भाजपान दक्षिण गोंयांत लॉयल्टी पळोवन न्ही जाल्यार रॉयल्टी पळोवन उमेदवार दिला। देखून उमेदवार जाहीर करपाक कळाव जाता म्हण भाजपान काँग्रेसीचेर टिका करची न्ही असो सल्लो काँग्रेसीचे उत्तर गोंयचे सरचिटणीस विजय भिजेन भाजपाक दिला। हो प्रचार म्हणटा तो फक्त देवळांनी। भाजपाक लोकांक फटयला देखून लोकां मुखार वयपाची तांची कापासतात ना। काँग्रेस लोकशायेत विश्वास दवरता। इतले दीस भाजपा तिकेटी खातीर खुबशे कार्यकर्त्यांच्या नांवाचेर विचार करता, पूण शेवट्याक ती भलत्याकच दिता। काँग्रेस इंडी आघाडीच्या युती पक्षाचे सल्ले घेता म्हण वेळ लागता। पाडव्या पयलीं काँग्रेसचे उमेदवार जाहीर जातले अशें बीके म्हणटा। पूण भाजपा ह्या टिकेक जाप दिवपाक कसो उगी रावपाक शकता? भाजपाचे म्हणयारे यतीश नायक हांणी काँग्रेसीक उजरावन काडला। 12 लिस्टां काँग्रेसीची आयली आनी गोंयचो उमेदवार तातूंत ना म्हण तांचे 12 वाजल्यात। काँग्रेसचे फुडारी आबूज जाल्यात आनी ते आपले धीण काडटात। तांचे कडेन उमेदवार ना अशें दिसता असो आरोप यतीशान केला। रॉयल्टीचेर उलोवपी काँग्रेसीन झारखंडाचो खासदार धीरज साहू कडेन सांपडिल्ले नोटीच्या बंडलाचो उगडास करचो। समाजकार्यांत बरो वावर करपी लोकांक आमी उमेदवारी दिल्यात अशें यतीशान सांगलां। जाल्यार भाजपाचो फुडारी गिरीराज पै वेर्णेकारान उमेदवारी घोशणेचे वेळ काडूपणाक काँग्रेसीक उजरायला। उमेदवार थारावंक जावंक नाशिल्ल्यान लोकांक तोंड दिवपाक काँग्रेसीक लज दिसता। देखून फाटले 2 दीस काँग्रेस पत्रकार परिशदेक ते फाटल्यान लिपून आसा। पूण भाजपा लोकां मदीं वचून प्रचार करता अशें तांणी सांगलें। पूण काँग्रेस भाजपा मदीं चलिल्ले हे फारपेटींत आमी गोंयचो नवो प्रादेशीक पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाक कुशीक दवरपाक शकनात। फायरब्रँड पॉलिटिकल पार्टी म्हण नामना मेळिल्ल्या आरजीपीन सगळ्यांत पयलीं आपले उमेदवार जाहीर केल्ले। उत्तरेत पक्षाचे मुखेली मनोज परब आनी दक्षिणेत रोबर्ट परेरा। काँग्रेस आर्जीक भाजपाची बी टीम म्हणटात जाल्यार भाजप तांकां भीक घालिना। पूण आर्जीन आपलें काम आनी प्रचार नेटान चालू दवरला।
कालच आर्जीन आपले उत्तरेत आणि दक्षिणेत प्रभारी वेचल्यात। उत्तरेत अजय खोलकार आणि गोरीश मांद्रेकार, जाल्यार दक्षिणेत विश्वेश नायक आणि मेल्विन फर्नांडीस हांची निवड केल्या। उमेदवारी अर्ज भरले उपरांत प्रचाराचो निमणो पावणो सुरू जातलो। हो प्रचार तीव्र करपा खातीर पदाधिकारी आणि समित्यांक निर्देश दिवप हे प्रभाऱ्यांचें काम। उत्तर गोंयचे प्रभारी अजय खोलकार हांणी सांगले की उमेदवार जाहीर जावचे पयलींच आर्जीन उत्तर गोंयचे 20 मतदारसंघांनी बुथांचे मॅपिंग, बुथांची आणि कमिटीची बसका घेतल्यात। आर्जीचे कार्यकर्ते घराघरांनी वचून पॅम्पलेट वांटून प्रचार करता। हो प्रचार 80% पुराय जाला। येता त्या आयतार मेरेन 100% पुराय जातलो अशें खोलकार म्हणटा। वाचलो एकंदरीत राजकीय खतखत्याचो नियाळ। मेच्या 7 तारखेक एक खतखते शिजून तयार जातले, पूण जुनाचे 4 तारखेकूच ते आमकां चाखपाक मेळटले। अश्योच म्हायती दिवपी आयकुपा खातीर भांगरभूंय फेसबूक, एक्स आनी इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करपाक विसरचे न्हय। तशेंच भांगरभूंयचो यूट्यूबाचेर नवो चॅनल आयच्यानूच सुरू जाल्ल्यान यूट्यूबार सबस्क्रायब करचें। मोग आसूं।